आनी जेजून तांकां सांगलें, तुमचे मदें कोणेकल्याक एक इश्ट आसलो म्हूण समजात, आतां म्हजे निर तांगेर वचून ताका अशें म्हणटा, इश्टा म्हाका 3 उंडे उश्णें दी, म्हजो एक इश्ट वाटेचो पावन सरला आनी ताका वाडूंक म्हजे लागीं कांयच ना, आनी तो भितर थावन अशी जाप दिता, म्हाका त्रास दिवं नाका, आतां दाराक खिळी घाली आनी म्हजी भुरगीं आनी हांव न्हिदूंक गेल्यां, म्हज्यान उठून तुका दिवंक जायना, आनी तो दारार मारीतूच रावत जाल्यार हांव तुमकां सांगता, तो मनीस इश्टागोतीक लागून उठून दिना जाल्यारूय ताचे कोरोनायेक लागून ताका गरज तितलें काडून दितलो. तशेंच हांव तुमकां सांगता, मागात तें तुमी घेतल्यार सोरात तें तुमकां मेळटलें, दारार मारात तें तुमकां उगडटलें, कित्याक मागीर तो घेतलो सोरीत ताका मेळटलें, दारार मारीत ताका तें उगडटलें. आपल्या बापाय लागीं कोण निस्तें मागीत जाल्यार तो ताका निस्ताचे सुवातेर सोरोप काडून दीत, असलो तुमचे मदें कोण आसा जायत, वो तांती मागीत जाल्यार तो ताका विचू काडून दीत. तुमी वायटोवे जावन तुमच्या भुरग्यांक बरी वस्तू दिवंक तुमी जाणत जाल्यार त्या परस अदीक तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक पवित्रात्म दिवचो ना. वे बाबण्यानो, मागण्यान थीरपण आसूंक गरजेचें, मागत राव, विस्वास सोडिनाकाय, आनी देव दिल्या बगर रावचो ना. आमकां अदीक करून बऱ्याक पडटा जाल्यार ते दितलोच, आनी पवित्रात्म मागशी जाल्यार तो दिल्या बगर रावचो ना. म्हणत बाबण्यानो, मागण्यान आमी थीर रावया, निराशी जावचें न्हय, अशे परी आमी आमच्या भुरग्यांक बरें तें दिवंक जाणान देव आमकां बरें तें दितलोच.